तो पुलाव केला नो सगळ्यांक येवकार। आयज आमी आतां आमचो आयज सेकंड कोकोनट सॅपलिंग डिस्ट्रिब्युशन ड्रायव्ह आसलो कोलवाळे हांगा। सकाळी 8:30 आमी चालू केल्ले आनी एक बरी खबर म्हटल्यार लोकांचो आमकां बरो प्रतिसाद मेळ्ळो, रिस्पॉन्स मेळ्ळो आनी आमचे सगळो आख्खी गाडी आसली सद्या खाली जाल्लेली आसा। सो अशेंच ड्रायव्ह आमी दुसऱ्याय गांवांत करतले, जेन्ना आसतले तेन्ना आमी तुमकां कळयतले। सगळ्यात इम्पॉर्टंट गजाल म्हटल्यार लोकांचो जो आशिर्वाद आनी सपोर्ट आमकां मेळटा हे पळोवन आमकां खूब उमेद येता, आमच्या भुरग्यांकूय चड उमेद येता की लोकांक सगळ्यांक कितें तरी एक बदल जाय आनी थिवी मतदारसंघात बदल करपाक म्हाका दिसता लोक तयार रावल्ले आसा। सो ह्या रामाच्या स्थानान रावन आयज आमी एक्टिविटी केल्ली आसा। देवाचो आशिर्वाद आमच्या कडेन सदांच आसा आनी तुमी सगळे जाणा आतां सध्या कोलवाळचो रस्त्याचो विशय चल्ला। हांगा 25 मिटरचो रस्तो करपाक सोदता, भितर रामाच्या देवळाच्या अस्तित्वाचोय प्रश्न आसा। आमी हो विशय हेच्या पयलीं मांडलेलो आसा, आमच्या आमदारान एसेंब्लीनूय मांडलेलो आसा। सो जेन्ना जेन्ना ह्या गांवांक गरज पडटली, जेन्ना जेन्ना हांगा हो सरकार हांगा आमच्या देवळाक हात घालपाक सोदतलो ना जाल्यार दुकानांक पासून हात घालपाक सोदतलो तेन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन सदांच पयली आसतली। जशें आतां आमचो तुमकां एक परते सांगपाक सोदता की येता ते 24 तारीख म्हणजे फुडल्या बुधवाराक अस्नोड्या मार्केट, जे मार्केटाचे एक्झिस्टन्स सध्या डेंजरान आसा, थंय लोकांक नोटीसी धाडून तांकां सगळ्यांक टेपी लायिल्ले आसा आनी थंयच्यान 30 मिटरचो रस्तो अस्नोडच्या मार्केटच्यान वयता। सो तितून आमचे सेंट क्लाराचे स्कूल जावं नाजाल्यार मागीर फुडली कपेला जावं नाजाल्यार मागीर फुडलें मार्केट जावं नाजाल्यार मोयत्यांतल्यान वयता तो रस्तो जावं, हे सगळे लोकांचे एक्झिस्टन्स, घरां, दुकानां, मागीर लोकांची आमची देवळां, कपेलां, स्कुलां हे सगळे सध्या डेंजरान आसा आनी ते वाचोवपाक लागून येता ते 24 तारीख आमी एक प्रोटेस्ट कॉल आउट केल्लो आसा सांजचे 4:30 वरांचेर। सो सगळ्यांक तुमकां अपील करता की जेंकां दिसता की अस्नोड्याच्या लोकांक आनी अस्नोडच्या गांव साल्वार करपाक थंय सपोर्ट करपाक जाय जाल्यार मुद्दाम 4:30 तुमी सांजचे येवचे आनी आमच्या ह्या प्रोटेस्टाक तेंको दिवचो। देव बरें करूं। सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा। आयज आमकां जो लोकांचो हेल्प आनी सपोर्ट मेळ्ळो तेज्या खातीर आनी आमची आयज जी आसली ती ऑलमोस्ट मोर दॅन 150 सॅपलिंग्स आसली ती सगळ्यांनी हांगासर येवन घेवन गेले आनी आमकां जो आमचो ग्रीन थिवीम आनी ग्रीन गोवा करपाक सोदता आमी तितून हेल्प केलो। आनी एक म्हटल्यार सॉरी म्हणूंक सोदता जेंकां आमच्या खातीर हांगासर ट्रॅफिक मुवमेंटाक प्रॉब्लम जाला आसतलो ना, कोण धंद्याक वल्ले तांकां प्रॉब्लम जाला आसतलो, तेंच्या खातीर तांकां हात जोडून एकदां माफी मागता तेंचे कडेन, कित्याक आमच्या खातीर तांकां त्रास जाला आसतलो, खंय तरी तेंचें मन दुखलां बीन जाल्यार प्लीज आमकां मोठ्या मनान माफ करचो। आनी सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता, थिवेच्या सगळ्या लोकां कडेन मागता की तेंच्यांनी येवचें आनी फुडले आमचे ड्रायव्ह आसतले तांकां असोच सपोर्ट करचो। देव बरें करूं।